ना ते वयसच झालंय. ना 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 ना. हॅलो एव्हरीवन, वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. सर्वांना नमस्कार. सगळी कशी आसात? सो आज आमी क्रिसमस डेकोरेशन केलें. फर्स्ट क्रिसमस ट्री काडली, लास्ट इयर आमी परचेस केल्ली. सो ताचे फर्स्ट अनपॅकिंग करून ते सोडयले. ते फिक्स करूंक तितलो टायम लागता, फुल्ल ओपन करचें पडटा. सो या तें पुरा करून मागीर तेचें डेकोरेशन आमी स्टार्ट केलें. फायनली डेकोरेशन ही जालां. हाचे ऑर्नामेंट्स कितले आसात पळय ते मात हांवें घाल्यात ताचे, आनी एक्स्ट्रा म्हाका करूंक आसा ते हांव मुखल्या विडियोन तुमकां शेअर करता. सो आसो रील ऑर विडियो हांवें इंस्टाग्राम आनी फेसबुकार शेअर केला. ताची आयडी हांव म्हज्या विडियोच्या डिस्क्रिप्शनार टॅग करता, तुमकां थंय वचून पळयात. आनी हांगा डायनींग टेबलाक हांवें टेबल रनर हाडला ह्या पटी. हे डे टू डे परचेस केल्लें. लास्ट इयर हांवें हाका टेबल कवर घाल्लें, बट टेबल क्लॉथ ते कारण की सिंथेटीक टायप मॅटेरियल, इवन तें डे टू डेचेच परचेस केल्लें. तें मात फुल्ल वाऱ्यार ओपतालें. सो ह्या पटी टेबल रनर हाडलें. मागीर हांगा आतां रॉयल वायस हाडला इल्लेशें डेकोरेशन पुरा घालूंक. हें क्रिसमसाचें मेरी क्रिसमस म्हण हँगींग. सो हें हांवें लास्ट इयर डे टू डे परचेस केल्लें. सो आमचे कडेन पुरा डेकोरेशन म्हळ्यार एवरी इयर आमी इल्लेशें काडून आतां ऑलमोस्ट सगळें डेकोरेशन आमचे कडेन आसा. थोडे हार्डली इल्लेशें कांय पाड जालां आसतलें. सो उरलें पुरो आसा तशें सांबाळून आमी दवरलां. सो फर्स्ट आतां हें मेरी क्रिसमस म्हणून आमी जस्ट हँग केलें. सगळें डेकोरेशन आमी आजूच करूना, कितलें जाता तितलें मात केलां. क्रिब्बांनी पुरो हांव मागीर करता. सो खंयच्याक म्हाका रॉयलाची गरज आसा पळय ते मात्र आमी केलां फर्स्ट. आनी दोगांनी वठूक मेळून केल्यारूच ती एक खुशी जावची. ते क्रिसमसाची एक फील येता. सो आतां पळय अशें घालां मेरी क्रिसमस म्हणून. मागीर बेल्स आसले ते एक बेल हांगा हँग केलें. मागीर उरले डिफरंट प्लेसार आमी हँग करता. सो आज इतल्यान केलें डेकोरेशन. सो आज यूएसओ नॅशनल डे 2 डिसेंबर 2 आनी 2 इत्त फाल्यां काल आसता दिसता न्हय. फाल्यां आसता मग फाल्यांची रजा काल दिल्या. आमी आतां भायर येता. आतां इल्लें येवं म्हळ्यार तशें न्ही, ना जेवंक येचें. सो आतां इल्लें काल करचें घरा वचून पोर रेसॉर्टाक गेली. ते विडियो हांवें ऑलरेडी घाला न्हय. मागीर घरात आसली संडे आमी आयिल्ली पाटी घरात ताल्ली. काल सगळे दीस घरात. आज इल्लें क्रिसमस ट्री डेकोरेशन केलें. ताचे इल्लें क्लिपींग घालता, मागीर हांव शॉर्ट्सान शेअर करता. आनी आतां थंय येचें आमी जेवंक येचें. तें मागीर शेअर करता काल म्हणून हांव सांगता तुमकां. कारा मेळटा तें आसा. वेदर बरो आसा, चलोंक बरें जाता. आमी जेवंक कारामातासच्या झमझम मंदीक आयिल्ल्या. सो थंय आमी मटन मंदिकान गेल्ले. फर्स्ट आमकां सूप दितात. सो आतां पळया मंदी अशें आसा. असो रायस म्हाका मस्त लायक जाता खावंक, बट हें आमकां दोगांक चड जालें. ते 10 जाणां या 4 जाणां तूं जेवयेत. मागीर हें तांचें अरेबीक स्वीट डीश तें बरें आसलें. मागीर हें पळया दुबय फ्लेमाच्या परत आमी घरा गेली. ओके, सो हें वीक मिड्डा काडलो विडियो. हांवें एक रीत हाडला हाका काय गार्लँड म्हणटात तें. सो हे ग्रीन कलर न्ही म्हाका पयलें हांव जाय आसलें. म्हळ्यार हांव दुबय आयिल्लें म्हाका पळोवन आसा डोजाक पुरा घालतात. इवन कालें
टीवी युनिट्स आनी डेकोर पीस जावन इवन वॉलाक आनी पुरा घालता सुबी दिसता फुल ऑर्नमेंट्स आनी घाल्या मस्त सुबी दिसता हें तशें हांव मस्त सर्च करनासतना म्हाका एवरी इयर म्हाका मेळूंकूच मेळना लायक लास्ट इयर ट्राय केलें हांवें म्हाका गोतून नासलें खंय मे बी आसलें कोण ना म्हाका आतां तें गोतून तें कशें आसता म्हणून ह्या फावटी हांव डे टू डे येताना हांव सोमा ऑब्जर्व केलें खालें आसा म्हणून पळयता हें एक फोल्ड करनासलें लायक 4 फोल्ड आसले हेचे हांवें इमॅजीन केलें कशें म्हळ्यार हें स्ट्रेट आसता आनी ओपन आसता म्हणून सो मागीर हांवें तांकां विचारलें ती म्हणाली बाई हें तशें यूज करचें म्हणून सो देन आय बॉट दीस मागीर हें चेरीज या बेरीज वॉट एवर यू कॉल इट ते हाडले फ्लावर्स हाडले इतलें मात हांवें हाडलें दुसरें कांय ऑर्नमेंट्स हांवें हाडूं ना कित्याक म्हळ्यार म्हाका क्रिसमस ट्रीक दुसरे ऑर्नमेंट्स करूंक जाय देखून हांवें आख्खा आतां परतून बॉल्स म्हणजे मोतीक वचून हांवें बॉल्स हाडिचे हाडले म्हणून सो ते परत हाडूं ना अशेंच हांवें केलां तुमी पळया लास्टाक कशें दिसता म्हणून सांगा पूण आय फेल्ट लायक तें इल्लेशें उणें जालां म्हणून म्हाका क्रिसमस डेकोरेशन करचें म्हळ्यार मस्त लायक जाय तें ल्हानता न्ही माम्मा आनी हांव करतालीं म्हळ्यार ती करताली तेचे हांव शिकलें करूंक तिणें एगशेल्साचे सांता क्लॉज करून रुकार हँग करचे आहले आतां तो रूख ना आतां ती करना बट डेकोरेशन ती आनी करना आसा सो हाचे परस क्रेज म्हाका तिचे जावनूच येना इवन बॉटल पेंटींग जावं दी आनी इवन कॅन्डल मेकींग जाल्यार हांव अशें पळोवन शिकल्लें हांव करता कॅन्डल लास्ट टायम टी लायट कॅन्डल्स केल्ले बट अनफॉर्चुनेटली ह्या फावटी म्हजे कडेन वॅक्स ना म्हाका कॅन्डल करूंक जाय आसलें सेंटर पीस जावन अशें एक डेकोर पीस करूंक टेबलाक म्हजे कडेन मोल्डूय ना म्हळ्यार ते व्हडले कॅन्डल्स मोल्ड जायचे ते ना म्हजे कडेन वॅक्सी ना सो या नेक्स्ट टायम कितें जाल्यार हांव वॅक्स हाडटाना खंय हांव विडियो शेअर करता ह्या फावटी हांवें जस्ट रेडीमेड कॅन्डल्स हाडून सेंटर पीस म्हळ्यार दुसरे आयटम्स हाडून करचें म्हण चिंतलां पळया इफ आय गेट आय वील डू इट आनी एक खालें म्हळ्यार जीजस इज अ रिजन फॉर द सीझन सो त्या रिजना खातीर म्हाका खालेंगी एक जिजसाच्या बर्थाक प्रिपेर करूंक मस्त लायक हांव वेट करनासता केन्ना डिसेंबर येता म्हणून आनी जालें म्हळ्यार वेदर मस्त बरो आसता विंटर सीजन सो तें वायबूच दुसरें क्रिसमसाचें आनी मोस्ट ऑफ द हांवें पळयलां जाणांक क्रिसमस म्हळ्यार लायक विंटर सीजन मस्त लायक जाता तें वायबूच दुसरें सो या हाडे आतां म्हणजे फूल डेकोरेशन कर जालें मागीर म्हाका तें इल्लें उणेंत बोगलां पळया हाचे वयर हांव फेरी लायट्स घालतां ते पुरो तुमकां मागीर कमींग विडियोन हांव शेअर करता आतां जस्ट प्रिपरेशन मात्र सो इतलेंत हांवें त्या दीस केल्लें चड कांय करूं ना हॅलो एवरीवन व्लॉग आतां 2 डिसेंबराक कंटिन्यू जावन आसा आमी आतां आमकां क्रिसमसाचे डेकोर जाय न्हय आय मीन टेबल जाय क्रिप करूंक ताका येतेच आसा हांव मस्त कडेन पळयलें म्हाका सोमाक टेबल मेळोना ते यूज जावन जाल्यार टेबल जायचे मागीर यूज करचें जाल्यार तशें आतां ताका कडेन बैसरलें मागीर एकल्यान ताडीचें पुरो म्हाका मागीर एकल्याक बरें जायना तशें म्हाका रोडार व्लॉगिंग करून संवय ना लोक म्हाकाच पळयता अशें तरेचें ना मोबायल हांव उलय लायक करता न्ही तुमकां या येनंत न्ही आमी तें ड्रीमलँड सुपर मार्केट ताका येतेच आसा थंय वचून मेळटा आमी ड्रीम नायट सुपर मार्केटीक आयल्या जाय ते ड्रीम लँड न्हय हांवें लँड म्हणलें तुमकां सो हें बुज्यमान एक्झीट 4 कडेन आसचें लुलूच्या सायडीन हें लास्ट जुलयात ओपन जाल्लें मस्त बरें आसा समवर लायक डे टू डे सिमिलर आसा हांगा पळया वाणांचें कलेक्शन कितलें आसा म्हणून मस्त आसा कलेक्शन हिल्स जावं दी बरें बरें आसात कोणाक तुका हे बा म्हाका तें नाका कलेक्शन बरें बट म्हाका जायना ताणें हांवें अशें करचें म्हाका तें वाणोन जायना खंयचें पयलें मस्त क्रेज जाल्लें म्हाका हंपन काडटा पुरो गेल्यार हाडचें आतां जायना म्हाका जाल्यार वानो म्हाका हील पेन जाता जायते त्या रिजना खातीर हांव घालना म्हाका वानो म्हळ्यार मस्त क्रेज आतां जाल्यार खंय गेल्यार फस्ट टायम वानो पळोवचें काण घेना बट पळोवचें मस्त क्रेज म्हाका गांवांत आसतना तशेंच हंपन काडटा बॉम्बे ते जाल्यार ब्रँडेड पुरो कॉन्सेप्ट नासलें आतां जाल्यार हांगा मॉलाचें पूण काण घेता जाल्यार तें तशें नासलें जाल्यार म्हाका तितली क्रेज आसली आतां आसात म्हजे कडेन वानो फेस्त टायमार पुरो घालता हांव बट नेक्स्ट टायम म्हजो पांय म्हाका धरनी धरूंक जाय तितलें म्हाका पेन जाता हय आसा सेलाक विंटर वेअर पळय मस्त आसा हांगा जॅकेट्स आनी बट युएन तितले येवंक पडना हे जॅकेट्स घालचे तितले नेसेसिटी आसा हांगा आसता बट नॉर्मल हुडी गेल्यार पावता
इतले यू म्हणून दुबयत आसतना वेदर मस्त बरो आसता. सो ताचे पण आमकां काले हाडूंक आमी हांगा आयिल्ल्या पळय थंय आयली नाल्यार आमी थंय स्टक जाल्या उस्तुरा कडेन वाना कडेन थंयच आसता. मागीर फस्ट आमी टेबल पळयले. फायनली आमकां टेबल मेळ्ळें हेंच आमकां जाय आशिल्लें. प्लेट्साची वरायटी पळय. म्हाका आपुरूंक बीन दिसता. सोबीत न्हू 5 dirhams. एक लॉरी सर्कस करना आसा. ही आमच्या टिपॉयत मॅच जाता. कोणाचो रोस असल्यार रोसाची वाटली पळय बारी सोबिता. काय 5 dirhams नाही गाईज. ये एक वेसल पळया टी पॉट आनी तूं टी करियेत उदक करियेत वॉट एवर काले इल्लेशें करूंक आसल्यार कसाय और दूद उन करूंक बरें आहा तें. आमी पर्चेस करूं ना मात्र. दिसता तुमकां मागीर आमी घरा ओ आयल्या. पळयता. तुमी चिंती नाकात काल्याक आमी अशें चलून येता म्हणून आमकां मस्त लागीं जायत आनी वेदरय बरो आसा चलून अशेंच. 5 मिनटां वय 5 मिनटां आसची. ताच्या खातीर काल्या बेश्टें गाडयेर तशें चलून अशें. हांगा पळया घरा येवन मागीर आमी डेकोरेशन करूंक स्टार्ट केलें. हें हॉली मागीर मॅट हें पुरा बॉक्सांत आहलें पुरा काडून आसा. हें क्रिब हांव तुमकां दाखयता. हांवें केल्लें क्रिब तें पळया आतां इल्लेशें गेलां पूण एडजस्ट करया फुडें तें यूज करचें प्लॅनर आसा. हें नेटिविटी सेट हें डे टू डे हाडिल्लें लास्ट टू लास्ट इयर. मागीर गार्लंड्स आनी काले म्हणटात मस्त आसा म्हजे कडेन. हें पुरा हांवें दुबय आयल्या उपरांत फुल्ल कलेक्ट करून दवरलें. एवरी इयर काले म्हणी काले पर्चेस करता न्ही सो ते नेक्स्ट इयरा यूज जाता. मागीर आमी आमचें मेन डोर डेकोरेट करूंक आयल्या. म्हजें प्लॅन दुसऱ्यांत आशिल्लें आनी तें दुसऱ्यांत जालें एक्चुली. म्हळ्यार म्हाका हांगा तें हांवें टीवी युनिटा डेकोर केलां पळय तेंत गार्लंड हांगा यूज करूंक जाय आशिल्लें. बट आय फेल्ट लायक भायर घाल्यार आसा न्ही तें मस्त ऑड दिसता म्हणून लायक टू मच दिसता म्हणून. आनी एक जालें म्हळ्यार तें भायर न्ही ताका हँगींग आनी घालतना खंय भुरगीं खेळटना ओडल्यार आनी परत सावूं जायना. बेश्टें काल्याक नाका म्हणून तें प्लॅन हांवें ड्रॉप केलें. मागीर हें लास्ट टायम हांवें अशेंत गार्लंड घाल्लें भायर. बट देन एगेन आय फेल्ट तें सुबेज दिसना म्हणून पळया तुमींत आमी घालें तें सायडीन वायट घालां पळय तें वायट म्हाका आमच्या टायल्साक मॅच जायना बोगले टायल्स ऑफ वायट आसात हें वायट. सो देन आमी हॉली घाली रीत घाल्या उपरांत एगेन तें घालें की मॅच जायना म्हूण बोगलें. मागीर पळया आमी आतां चेंज केलें. आतां आमी हें घालां. सो हें म्हाका लायक जालें हें दोनी सायडीन घालें. बट एगेन मोदें परतून खाली खाली दिसतालें. सो तें कन्फ्युजन दोगांय आसलीं आमी. मागीर म्हजे कडेन एक सिल्वर गार्लंड आसलेलें लास्ट टायम हाडिल्लें सो तें घालें आतां. सो टेम्पररी आय डोंट नो सद्याक आमी तें घालां. आय मायट चेंज इट. सो लेट्स सी आतां घालां तुमी कशें दिसता म्हूण सांगा म्हाका. सो आतां सद्याक आमी हें घालें. आतां पळय हें रोलिनान सायड अशें लेंथ तशें लॉंग जालें मागीर तुका सांगलें सोमा कर म्हणून. मागीर दोगांय आमी मेळून नोट्टूक अशें घालां.
म्हाका न्ही घालतना इल्लेशें परफेक्शन जायते म्हळ्यार आय फील लायक आमी करतना इल्लें बरेंत केल्यार बेटर म्हणून म्हाका टू मच गॉडी लायक ना म्हाका हें कितें इल्लेशें गॉडी दिसता बट आतां सद्याक हांवें अशेंच दवरलां पळोवया म्हाका दुसरें काय म्हणल्यार हांव चेंज करता सायड ग्रीन वन हांव तशें दवरता बट मदें सिल्वर आसा न्ही दॅट आय मायट चेंज सो सद्याक हांवें तशें सोडलां मागीर ते वडल भायर घाल्ले न्ही ते आतां आमी भितर घाला भितर म्हळ्यार हॉलाक आमकां डोर आसा सो फस्ट पॅसेजीन हॉलाक एक डोर आसा न्ही सो त्या डोराच्या एंट्रन्साक आमी तें घालें म्हाका सगळ्यान घालन ते गॉडी दिसोंक लायक ना मागीर आनी एक सिल्वर आसलें तें हांगा घालें हे रुमाचे डोर मागीर हांगा हॅलो म्हण एक हँगींग आसलें तें काडन थंय एक बेल्लाचें हँगींग घालें हें पुरा इवन गांवांत मेळटा जेरोसांत सक्कर आसा जायते सो इफ यू ऑल वॉन्ट यू कॅन बाय फ्रॉम देर मागीर हांगा मॅटी हांवें चेंज केलें हें एक मेरी क्रिसमस म्हण एक मॅट आसलें तें हांवें हांगा घालां ओके सो रॉलीन हांगा लायट्स घालून म्हूण वयर सरला मिनियेचर्स आमी सगळ्या 4 वॉल्साक अशे रावंड करून लायट्स घालून आसा आमी भायर घालना लास्ट इयर आमी भायर घाल्ले ह्या फावटी घालना फस्ट एंड फॉरमोस्ट आमचे बॅक फेसिंग आनी मेन रिजन काला म्हळ्यार पिजन्स आसात ते मस्त गलीज करून दवरतात लास्ट इयर आमकां मस्त पाड एक्सपिरियन्स जाला त्या रिजना खातीर काल एक स्टाराचे लायट मात भायर घालता आनी ही कंप्लीट डेकॉर जावना क्लिप आनी पुरा पेंडींग आसा ते मुखल्या व्लॉगांत हांव शेअर करता सो ह्या व्हिडिओ लायक जाल्यार लायक शेअर सबस्क्राईब करा जर मी समज चॅनलला कोणी सबस्क्राईब करून जाल्यार प्लीज सबस्क्राईब करा थँक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग सी यू ऑल इन माय नेक्स्ट व्लॉग अंटील देन टेक केअर बाय बाय स्टे सेफ अँड स्टे हॅपी ना मा ते गॅप लागीं जालें रे हांव सांगलें न्ही तुका ते किलो इल्लो पयस ओके हां